Om Namah Shivaya. Welcome to Breaking Block Goa. Today is 9th of August 2026. माझ्या वांगडा दिपेश आसा, दिपेश नायक आणि तनोज अडोलकर. दिपेश, देऊळ आसा त्याच जाग्यार उबो आसा, व्हडूय आसा त्याच जाग्यार उबो आसा. सो हे जे राजकारण जालें हेजेर इतके, सरकार येयले, तोडले, लोकांची भावना हर्ट केली आणि तेच्या मागीर बांदूनय दिले. एक गजाली कसो पळयता तूं? हय हे देवस्थान आदिकालीन देवस्थान हम्म. म्हणल्यार आमचे जे पळय कोण जाणटे आशिल्ले पळय ते तुका हांगा वेवस्थीत आपल्या देवाची अर्चना करताले, रोंट बी घालपाचें तें वेवस्थीत घालताले आनी एक तरेची एक सेवा ते करताले. मागीर कार्तिकाचो जो पळय बापूय आशिल्लो ताणें ती एक बारीकशी घंटी व्हडा कडेन बांदली सहकारी घेवन आनी ताजे नंतर मागीर जेन्ना तो गेलो तेन्ना मागीर 2011 मागीर कार्तिक कोंडेकरान फुडाकार घेवन हांगा मुर्तीची स्थापना केली. मागीर तुमकां खबर आसतलें की एक वर्स पयलीं हांगा जवळ जवळ 1.5 वर्स म्हणून कळ्ळें तुका हो फ्लायओवराचें काम हांगा चालू जालें आनी ताजे नंतर अशें जालें की हो फ्लायओवर जो पळय आशिल्लो तो 2 हाजेर आशिल्लो, 2 खांब्याचेर. पूण मागीर तो कालांतरान कितें जालें सगळे लोक आसा ते कोर्टाक गेले आनीक सुप्रीम कोर्टान एक निवाडो दिलो की तुमी अंडरस्टँडींग करात तुमचे भितर आनी गोवोरमेंटा भितर आनीक एक मार्क काडा म्हणून आनी मागीर तो एक पिलराचेर हो कॉरिडोर जालो. मागीर जालें कितें की खापरेश्वराचो व्हड आनीक देवस्थान आशिल्लें म्हणटकीर जेन्ना खापरेश्वर देवस्थानाक धोको निर्माण जालो तेन्ना हांगचे जे पळय नॉर्थ गोव्याचे BJPचे अध्यक्ष आहात मंडळ अध्यक्ष म्हणल्यार उत्तर गोंयचे जे आसात मानंद अस्नोळकर आनी कार्तिक कोंडेकर म्हापश्यां आयले आनी सांगपाक लागले की बाबा खापरेश्वराक अशें अशें जालां आनीक चड करून व्हड आनी तें देवस्थान काडपाचें आसा पूण व्हड काडपाचें आसा म्हणटकीर आमी सगळ्यांनी मेळून जवळ जवळ 3-3.5 लोकांची सिग्नेचर कॅम्पेन करून सरकाराक दिली आनी सरकाराक सांगलें की बाबा तें वोट तुमी हालयनाका आनी देवस्थान तशें दवरात आनी हायकोर्टाक आमी गुवार लायली. गुवार लायल्या नंतर कितें जालें एक गोवा ग्रीन ब्रिगेड आनी ताचे एरन फेर्नांडीस आनी बाकीचे जे आशिल्ले सहकारी आशिल्ले तांणी कोर्टाक वचून जबरदस्त हे वडाच्या झाडाक आनी बाकीची वडाची झाडां आशिल्लीं ताका लागून भरपूर हें स्ट्रगल केलें. पूण लास्टाक कितें जालें लास्टाक सरकारान आमच्या कोर्टान एक निवाडो दिलो की हें ट्रान्सलोकेट करपाक जाय बरोबर कितलींशीं आनीक बाकीचीं झाडां ताणें कितें काय म्हणल्यार अशींच बैलावर कापून कितें काय म्हणल्यार ती मारून उडयली. पूण तो झाड अडचण काय निर्माण करना. आतां आमी पळोवंक शकता हांगा भरपूर सिलींग हायट दिश्टी पडटा. इवन प्रुनींग करून ताका सोडलेले जाल्यार तो झाड साल्वार जावपाचो. पळय तुमी सकयल गेले आसतले तुमी पळयलें आसतलें तुमकां हांवें तें उदाहरण दिल्लें की एक स्ट्रेस असो आसा जवळ जवळ 100 रनिंग मिटर थंय कितें काय म्हणल्यार टोटल डायवर्ट केला आनी एक वटेन रस्तोच ना बरोबर. तुका हांवें इंटरव्यू पळयला दिली तें वय. आनी ताजेर व्हिडियो काडिलो आमी. अशें करपाक जातालें पूण खंय तरी एक भितरल्यान धगधगतालें प्रतिशोध कार्तिकाचो घेवपाचो कळ्ळें तुका पॉलिटिकल प्रतिशोध म्हणून हें कितें काय म्हणल्यार कट कारस्थान करून मागीर आमी लास्टाक सगळें करून सुद्दां एक दर्पण घालून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर आमचे लोकल MLA आनी आतां टुरिजम मिनिस्टर तांणी हें देवस्थान काडून उडयलें. पूण जालें की भलतेंच कळ्ळें देवस्थान जरी जमत म्हूण तूं अशें जोर जबरदस्ती काडलें कित्याक आमी पळयलें की जवळ जवळ 4-4.5 वर्सांचो संघर्श सगळे एक्टिविस्ट म्हणून करताले आनीक वारंवार कितें म्हळ्यार निवेदन दिताले सरकाराक CMाक दिताले आनी बाकीच्या मंत्रिमंडळाक हें मॅटर जें पळय आसा नितीन गडकरी पर्यंत पावलें आनी अमित शाह कडेन सुद्दां पावलें की बाबा ह्या वडाक लागून लोक रस्त्यार देंवल्या म्हणून. पण कितें आसता पावर जसो चडलो तकलेक मारलो मागीर देव बी कोण आमी पळयनात कळ्ळें तुका. लास्टाक कितें जाता लास्टाक आपूण देव जाता स्वता अशें ह्या लोकल आमदाराक अशें दिसलें आनी लास्ट आमी पळयलें फौज फाट घालून हांगा व्हडलें बंड जालें 2 दीस आख्खे गोंयचे लोक एक्टिविस्ट हांगा जमले आनी हें देवस्थान काडपाचें ना म्हणून लोकांनी व्हडलो जल्लोश केलो. तरी सुद्दां बळजबरीन पुलीस घालून आनी सगळ्यांक कितें मार बडय करून कळ्ळें लोकांचे केसी घालून लोकांचे मोबायल कितें जप्त करून हें व्हडलें आमी पळयलें की सरकारान दडपण हाडून हें जें देवस्थान आसा आयज वर्धापन दीस. आज पयलो वर्धापन. पयलो वर्धापन पयलो कसो देवूळ तर खूब पयलो आहा. पळय 2011 जेन्ना पळय देवळाची स्थापना केल्ली मागीर तें कितें केलें ती मुर्ती काडली न्ही तुजी तें कितें आशिल्लें तत्वां बित्वां आशिल्लीं थंय आशिल्लीं पळय ती काबार जालीं कळ्ळें तुका.
म्हणजे ती तत्व कितें आसा परत निर्माण करतलो, परत मुर्ती प्रतिश्ठापना जाली आनी म्हणून आमी गेले तें वर्स आमी ती स्थापनेचें वर्स अशें धरतात आनी आज जे पळय आसा एक वर्स तें एक वर्धापन दीस अशें म्हणटात. म्हण आसतना देवा भितर राजकारण करप नासता म्हणून कोण तरी राजकारण पावलो पळय हांगासर, राजकारण आतां खंयच्याय स्तराचेर कोण जावपाक तरी लागलें. राजकारण येयलो हांगासर आयज. राजकारणी आयलो राजकारणी. न्ही. राजकारणी आज भाऊ येयलो, श्रीपाद भाऊ येयलो, कालूय येवन गेलो. आज ट्युरिझम मिनिस्टर येयलो गोवन कावंटी, मागीर विरेश बोरकर येयलो, सगळे लोक येवन गेल्यात. पूण म्हाका एक तुमकां बॅक टू द हें सांगपाचें सांगून दिसता की इतलो फौज फाटो लावन लास्टाक खापरेश्वराची तोडून फोडून मुर्ती काडली आनी कितें आमकां कंटेनर दवरली. मागीर जालें कितें, आमी खूब तेंप कितें म्हणल्यार एक वेळ पळयलो कितें जावपाचें आसा, कशें घडटलें. पूण सरकाराक खंय तें मारप गेलें कळ्ळें तुका. सरकाराक दिसलें की बाबा खंय तरी आमी चूक केल्या. मागीर जालें अशें कितें आमी थंय सगळे कार्तिकाक बी घेवन प्रसादाक गेले आनी प्रसादाक देवान सांगलें की एक पाळ आसा भायर आयिल्लें आसा, पळय मूळ आसा आनी हें जें पळय तुमी पळयता पळय न्ही तो एक पाळाचो एक भाग मुळाचो भाग. त्या पाळाचेर आपूण रावलो म्हणून. आनी जेन्ना कार्तिक कोंडेकर त्या पाळाक नाल्ल बांदपाक गेलो पळय न्ही, अक्षरशा ताका झटको असो मारलो की जवळ जवळ तो 2-3 मिटर भायर पडलो. सगळ्यांक तो व्हिडिओ आसा कळ्ळें तुका. म्हणजे देवान दाखोवन दिलें की आपूण लास्टाक त्या पाळा उबो जालो म्हणून. आनी पाळ मागीर ते आमी एक दैवत म्हूण मानलें कळ्ळें तुका. नाल्ल बांदलो थंय, मागीर आमी फोटो लायलो आनी मागीर देवाची अर्चना करपाक लागली. सरकाराक दिसलें की बाबा आपूण खंय तरी चूक केल्या. मागीर हो 8x3 मिटर जो पळय आसा तो आमकां जागो दिलो. मागीर मुर्ती स्थापना जाली आनी सगळें आतां हें चल्लां. पूण मदींच अशें घडलें की कार्तिक कोंडेकर आमचो जो फ्री आशिल्लो, जो वेवस्थापन हांगा करतालो, सगळें तो विधी करतालो, तो अकस्मात दुयेंस पडलो आनी दुयेंसान कितें जालें म्हणल्यार ताचें मरण जालें. पूण आज आमकां खरोखर खंत दिसता कित्याक ह्या मनशान कितें करूं एक वर्सां भितर जें पळय जाल्लें तें सगळ्याचें विसर घालून परत स्थापना करून सगळे गोवोरमेंटाचे कोण पॉलिटिकल लिडर आसात, मिनिस्टर आसात, ते सगळे कितें करता देवा कडेन पांय पडपाक येयले. तांकां पळोवन चुकिली ही चूक. पूण जालें कितें, हे चुकीक भितर आमकां एक व्हडलो कितें काय म्हणल्यार व्हडली किंमत दिवची पडली आनी ती म्हणल्यार कार्तिकाचेर रुपान. आज एक वर्स जाता ताजी घरकान्न आसा. म्हाका खूब वायट दिसता कित्याक आज ती आपली कितें करतली गोवन आसतना. पूण आमी सगळे तिजे बरोबर आसात, सगळी कमिटी आसा, लोकूय आसा तिजे बरोबर. आनीक देवान अशी आमचे कडल्यान सेवा जशी जाता तशी करून घेवची अशी आमी देवा कडेन खापरेश्वरा कडेन मागतात. कित्याक खापरेश्वर जो पळय आसा हो परवरीचो खरोच अधिपती. हें वडेश्वर जें पळय आसा, हें वडाचें स्थान जें पळय आसा, इतलें फेमस लोकांनी हांगा लोकांची भावना आसा हांगा परवरी. हांगा वडा कडेन म्हणटाले. ल्हानांतलो व्हडलो जो पळय आसा, व्हडलो जालो पळय तांकां वडा कडेन सुद्दां म्हणटा. आज त्या खातीर आमी हें स्टॉप जें पळय आसा, आमी सरकारा कडेन एक मागणें करता, सांगणें करता की जें पळय थंय स्टॉप आशिल्लें वडा कडेन तेंच वडा कडेन स्टॉप तुमी हांगा बांदून दिवचें बारीकशें. कित्याक देवाक खूब लोक येतात, रावतात, थोडे रावनात ते हें व्हरता हॉर्न वाजयतात, थोडे कितें काय म्हणल्यार उजवाती दाखयतात. सगळें कितें चालू आसा हांगा देवाच्या खातीर. आनी म्हणटा ह्या लोकेशनाक वडा कडे असो एक एड्रेस करतो लोकांनी. एड्रेस तो पयलींच आशिल्लो. कित्याक देव हो खरोखरच धांवपी पावपी आनी अक्षरशा तुमचें कितें आसा रागणें सांगणें जें पळय मागणें आसा, अरे तुवें सकाळ फुडें माग आनी सांजचो कितें काय म्हणल्यार तुका तें ताणें दिलेंच म्हूण समज. असो एक राखणदार म्हाका जाल्यार दिसता की ह्या वाठारांत आनी म्हणल्यार अशें बोडगिनीक आमचो बोडगेश्वर आसा, तसो हांगा परवरी राखणदार आसा आमचो खापरेश्वर आसा. मुखार गेलो जाल्यार आमचो हो आसा पुंडलीक देवस्थान आसा, मुखार सांखळ्यो आसा. आनी ताजे नंतर हे सगळे सांखळकाराची जी चेन आसा, सगळे माळी जे पळय येतात देवस्थानाच्या आमच्या राखणदाराचे, ते खरोखरच आमचें दैवत. तेच आमचे पुर्वज, तेच आमकां पावपी धांवपी हेच राखणदार. तांकां फक्त पान विडो जाय, तांकां व्हडलेंशें कांय नाका. पान विडो आनी कितें रोट दिलें, सूर दिली, विडी दिली, तेंच तुजें ते आपलो प्रसाद मानून ते ग्रहण करतात आनी तुका अडचणींतल्यान पयलो सोडटात. सो हांव देवा कडेन मागतां की बाबा जे पळय भक्तजन येतात आख्खे गोंयचे आनी भारताचे आनी भायले सुद्दां, त्या लोकांनी हांगा येवन जरूर भेट दिवची. तुमकां कितें नडिल्लें जें पळय मागणें आसा, तुमचें कळ्ळें सांगणें आसा, तुमच्या भुरग्यांचें सांगणें आसा, जाणटेल्यांचें आसा, जो कोण बरो ना कळ्ळें तुका, सगल्यांक हो देव पावपी. आनी प्रत्यक्षांत पळयात जे लोक हांगा येतात सांजचो सकाळ फुडें दवरता देवाक, सांगणें करता आनी सांजे परत येवन सांगता देवा तुजें काम जालें. असो साक्षात्कार हो राखणदार देव, खापरेश्वर देव.
आनी हांव कितें सांगू, हांव 1 वर्स सेवा करता देवाची आनी म्हाका म्हाका कांयच कमी पडूंक ना. देवान म्हाका बरें आरोग्य दिलां, बरें हांव काम करता एक्टिविजमाचें. आमचे सगळे सहकारी जे पळय आसात तांकांय लागून हांव मागतां, सगल्यांक लागून मागतां की बाबा सगल्यांचें बरें जावचें, कल्याण जावचें आनी सगल्यांची भरभराट जावची. ताका तुमी प्रत्यक्षांत तुमी देवा कडेन येयात आनी देवा कडेन मागात. पळयात देव कसो तुमकां पावता तो, ती कशी मागणी कितें सांगता तो, आयकता तो. प्रेशर महाराज माझ्या वांगडा तनोज आसा. तनोज, एक 2 शब्द सांग. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं खापरेश्वर महाराज की जय. ह्या देवा खापरेश्वराची पावर म्हाका फिलिंग आयली कितें खबर, तू जेथे जातो तेथे तू माझा संगाती. आमच्या बरोबर आसा. देवा खापरेश्वराचे जेन्ना झाड काडटाले अक्षरशः सगळ्यांच्या दोळ्यांत दुख्ख आयलें. एक मुर्ती काडली, अक्षरशः अशें दिसलें न्हय की तो एक कोण मनीस आसा आनी ताका उडून बळजबरीन काडून ताका थंय व्हरून दवरलो. विटंबना करपाचो प्रयत्न भारतीय जनता पार्टी आनी ताज्या मंत्र्यांनी प्रयत्न केलो. सेम गजाल जे हिंदू आनी आमी हिंदूचें रक्षण करणारे आनी आमी हे हिंदूचें सरकार अशें म्हणणारे हिंदूंच्या देवदेवतांची विटंबना करपाचें हांच्यांनी चालू केलें. पण तो देव तितलोच जागृत आसा, पावरफूल आसा. देव खापरेश्वरान दाखोवन दिलें की म्हज्यान व्हडलो कोणूच न्हय हांगा. ना तूं मंत्री, ना तूं मुख्यमंत्री, ना तुगेलें सरकार, ना तुगेलें तंत्र, ना बादा करपी ताका लागू जावं दी. म्हाका जाल्यार स्वता हांव खूब वेळा दिपेशाक पळयता. दिपेश आमचो खूब काम करता हांगा. हांवें जें तें बारीक सारीक जें देवा खातीर जें कितें केलें तें हांव अशें अभिमानान म्हणूं शकना की हांवें केलें म्हणून. देवाक जाय आशिल्लो हांव हांगा आयिल्लो, ताणें म्हज्या हातान करून घेतलें. ताका जाय आशिल्लो की हांव हांगा आयिल्लो, नाल्यार अशें संवसारान हांगा परवरीन सुद्दां कितले तरी लोक आशिल्ले. देवान तांकां चूज करूं ना. देवान चूज केलो कोणाक? तनोज, दिपेश, शंकर, अशा रामा हांकां चूज केलें की जाय म्हाका, तुमी हांगा जाय. माझो चॅनल आमी- हांगा स्टार्ट जाला. मुद्दम पळय, तुका सांगता बाबा, आमी दोनपार रातच्या 2 कितें बशिल्ले हवनाक आनी सकाळच्या 6 उठले आमी. कित्याक की हें हवन घालून देवाची मुर्ती हांगा उरची. कारण मोठ्या प्रमाणात परवडच्याच लोकांची न्हय तर संपूर्ण गोंयच्या लोकांची आस्था देव खापरेश्वर. जसो बोडगेश्वर, जसो पणजेचो सांकळयो, तसो परवडचो हो खापरेश्वर. लोकांक जाय की ताणें हांगा. आनी खरेंच सांगता, म्हाका प्रचिती आयल्या. हांव असो देवा धर्माक मानपी लोक मनीस न्हय हांव पयलीं. आतां म्हजें आसता देवा भितर, आमी जशी एज वता तशी जाता अशातलो प्रकार न्हय, पण म्हाका प्रचिती आयल्या देवाची. तशेंच लोकांकूय आयल्या, दिपेशाकूय आयल्या. दिपेश सामको सांगता पळय की दोनपारां सांगून वच, सांजचें कितें तें तुका कळून येता. सो आज देवा कडेन मागता, देवा जसो तुवें आमचेर आशिर्वाद दवरला, सदैव आमच्या पाठीशी उबो राव. जशें तुवें म्हळां की मी जेथे जातो तेथे तू माझा सांगाती. ज्या ज्या जाग्यार आमी थंय वता, देवा तुजें चरण थंय आमच्या खातीर आसचें. तुज्या चरणाचेर आमी आमचे तकली दवरून जे गोंया खातीर आमी कार्य करता, गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर ज्या पद्दतीन आमी झुजता, थंय देवा तो उबो रावन आमकां यश दी आनी आरोग्य दी. आनी सगळे आज ज्या पद्दतीन देवाचें झाड उमटून काडलें आनी तें सकयल व्हरून दवरलें, पूण देवान दाखोवन दिलें की हांव परत त्या झाडा कडेन, त्या मुळा कडेन आपूण परत आयलो. तो मूळ खरो. सो ताणें दाखोवन दिलें की संपूर्ण गोंयचें पर्यावरण, हे पर्यावरणान म्हजी थंयसर प्रेझेन्स आसतलें. हांव थंय स्वता आसतलो अशें देवान दाखोवन दिलें. आज हे पर्यावरण विरोधी सरकार ज्या पद्दतीन लोकांचेर अत्याचार करूंक लागल्या, तांगेले जागे हडप करूंक लागले, तो देव स्वता प्रत्येक गांवचे लोक, प्रत्येक ह्या सिटीन जे काही लोक आसा तांच्यांनी देवा कडेन मागणी केल्या, सांगणें केल्या की देवा तूंच पळोवन घे कितें तें. आमी थकले. हे मनशांक आयकणारे व्यक्ती न्हय, बडी म्हणणारो तूं, कळ्ळें न्हय. आनी अशें आसा
छडी लागे छमछम विद्या येई घम घम. जोपर्यंत देवान तांकां बडी मारूंक ना तोपर्यंत तांकां विद्या येवंक ना. आनी जाका बडी पडली ताका विद्या रोखडीच आयली आनी इमिजिएटली देवाच्या हांगासर देवस्थान परत देवूळ उबें केलें. फक्त मागता सगळ्यां कडेन की आज देवाचो पयलो वर्धापन दिवस. जे खंय उरिल्ले आसा कितें आसा तांच्यांनी येवन देवाचो आशिर्वादाचो लाभ घेवचो, महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. तशेंच बुधवार कितके दीस आयतार जाता हे? येवचे. बुधवार आयतार मेरेन. बुधवार आयतार हो देवाचो दिवस. ओके. आणि तशेंच आज कोण जर पावना जाल्यार तुम्ही केन्नाय देव हांगासर येवन देवाक पांयां पडून देवा कडेन मागणी करूं शकता. तो तुमी इच्छा पुर्ती करतलो. तशेंच फुडल्या वर्सा ह्या फावटी जावना जायत वेवस्थीत आमचे कडेन जावना बाबडो पण दिपेशान हय दिपेशान बाबड्यान आपल्या पद्दतीन प्रयत्न केल्यार सगळें केलां ताणें कळ्ळें न्ही. पण फुडल्या वर्सा देवा आमकांय तूं येता शक्ती तुगेली भक्ती करता ते येता शक्ती आमकां ती तशी दी जेणे करून आमी तुज्या पांया कडेन देवा मराच्या बारीक सारीक कार्य करूं शकता. थँक्यू दिपेश, थँक्यू तनुज.